आडे गांवांत आमकां एक असो प्रयोग मनोहर पर्रीकराच्या डेव्हलपमेंट पॉलिटिक्साचो दिसलो आनी एक यशस्वी प्रयोग की कॅथलीक कम्युनिटीच्या लोकांनी BJPक मतां मारली कित्याक उतर राखून ताणें एक ब्रीज करून दाखयलो विदीन द प्रॉमिस्ड टायम म्हणजे 4 म्हयन्यांनी ब्रीज केलो बेली ब्रीज आनी तांची कनेक्टिविटी वाडयली. ताजे खातीर हे लोकांनी BJPक सदां मत मारलें. ताजे मागीर तांकां दिसता की तो ब्रीज निग्लेक्ट जाल्लो आसा, ताजी परिस्थिती आतां बिकट आसा आनी दे आर ओपन टू थिंकींग ऑर ओपन टू कन्सिडरींग रिजनल ऑप्शन्स म्हणल्यार स्थानीक पक्षांक एक चान्स दिवया अशें तांकांय दिसता. पूण म्हाकाय एक बरें दिसता की ह्याच मनशाक आमी मुखेलमंत्री केल्लो, डिफेन्स मिनिस्ट्रींतल्यान सकयल देवन चीफ मिनिस्टर केल्लो आनी डिव्हलपमेंट राजकारण जें हांव फातोर्डा मतदारसंघांत करतां तें हांगा पळोवन आमकां बरें दिसलें. आनी खंयच्याच धर्माक वा खंयच्याच कम्युनिटीक फक्त ग्रांटेड घेवप हें खंयच्याच पक्षान करूंक जायना. तांचें काम कर आनी मत माग हें जें ताणें दाखयलें हें ताजे बरोबर BJPचें गेलें. विकास म्हणटा तो फकत नांवाचो उरला आनी विकसीत जावपाक आनी 20 वर्सां आसा अशें ताणीच सांगिल्लें आहा. सो दे आर नॉट इन एनी मूड टू डू एनीथींग क्वीक. सो हें सगळें पळोवन सांग्या खातीर एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सेंट्रीक मॅनिफेस्टो करपा खातीर आमचो विचार आहा आनी खंयचे इश्यूज कितें आसा हें लोकांचें आयकूंक आमी आयिल्ले आहा. हांगा जे इश्यूज कितें आहा ते हांवें आयकल्या. आमकां दिसता एक टायम बाउंड सोल्युशन थोडे इश्यूंक मेळूंक शकता. सो तुमी जेन्ना पब्लिकाक सांगलें की तुमचे कितें ग्रेवन्स आसा ते फुडें हाडा म्हणून तेंच्यांनी एक अलायन्सा बद्दल उलयलां. सो तुमी तांकां बरे भशेन एक्सप्लेन केला. सो ते हांवें एक्सप्लेन केल्लें आहा. अलायन्स इज पळय युती हो सगळ्यांचो एकवट जावन BJP पडची हें सगळ्यांक दिसता. पूण प्रॅक्टिकली कोण कितें स्टेप्स घेता तें कांय जायना हें सगळ्यांनी पळयल्लें आहा. आमच्या पक्षान डिसिजन घेतलां वाज येवन आनीक एक प्रिंसिपलाचेर कित्याक काँग्रेस पार्टी डिफॅक्ट जाल्ली आहा 2दा आनी ते हॅट्रीक करतले अशें गोंयचे जनतेक दिसता. हाजे खातीर आमी ऑन दीस प्रिंसिपल आमी ते सस्पेंड केले टॉक्स. सो ते कित्याक केलें हें एक्सप्लेन हांवें तांकां केल्लें आहा. पूण ऑल्टरनेटिवली लोकांचें जें सेंटिमेंट आहा हो मान दिवन एक नवो प्रयोग सगळ्यांक दुसरें एक जाता तें एक जाता जर जायना तांकां दुसऱ्यांक एक करप हें आमच्या मनान आसतलें आनी म्हाका दिसता 4थी मेरेन एक बरें कितें तरी अनाउन्समेंट जावंक शकता. म्हूण केन्नाच पळयना अशा मनशाचो पक्ष घेवन आमी दारादारी वचप. आयज सालसेटी भितर आमकां बरें ट्रॅक्शन आहा. आयज काणकोण केपें आमी जे कवरअप केलां सांवडे हातून आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटा. आयज आमी सांग्यार येयल्ल्या. सांग्या म्हणटा आमकां पयसुल्लो गांव न्ही. सांग्यार फक्त 19 मतांनी पडल्या. आयज हांगा जे आमच्यो जाणटी आंटी आतां सांगपाक सोदता माय आहात की आमी खूब वर्सां हातीर मत मारून आयल्यात. पूण आयज काँग्रेसीचें ट्रॅक्शन गेल्लें आहा कारण काँग्रेसीच्या लोकांक विश्वास खंय तरी उणो जाता कारण खंय तरी डिफेक्शन जाता खंय तरी हे लोक फाल्यां उरतले काय कितें. पूण आमी एलायन्स बिलायन्स हो सगळ्यो गोश्टी बाकीच्यो आहा. आयज विजय सरदेसाय तुमच्या गांवांत आयला. ताका एक विश्वास आहा की आडेच्या लोकांनी ज्या भाशेन ZPच्या इलेक्शनाक पयलू जे डिसेंबरान जालां आमकां भरभरून मतां दिली. रिवण पंचायत आमी 800 मतांनी लीड जाल्ले आहा. हे लीड 1,500 मतांची 2,000 मतांची तुमी करतले हो विश्वास आमकां आहा. आनी तुमचेर आडेकारांचेर जावं फातिमा ह्या लोकांचेर कितें जरी प्रसंग येता जावं आमचो पक्ष आमच्या पक्षाचो अध्यक्ष आनी आमी सगळे ऑफिस बेरर ठामपणे तुमकां उबे रावतले म्हणजे तुका उत्तर दितात देव बरें. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.